बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कोरिंथकारांक बरयिल्लें पयलें पत्र अवस्वर 13 तेरावी वळ 1 Corinthians 13:13 अशें आसता, भावार्थ बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळतात, पूण हांचे मदें मोगूच श्रेश्ठ. वय मगाचेनो तो सुमोग जावन आसो आमचो सुमी पवित्र सक्रामेंतांत हजार जाता. ताच्या मोगान तो आमकां भरता. ताका आमी आराधन करया, नमान करया. ताचे समोर आमी दिंबी घालया आनी कन्नडांत अपुरबायेचें गीत आमी गावया. प्रीतिसुवे इन्नू हेच्चागी, आराधिसुवे इन्नू दाहदी. ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ, ಆರಾಧಿಪೆ ಇನ್ನು ದಾಹದಿ. ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ, ಆರಾಧಿಪೆ ಇನ್ನು ದಾಹದಿ. ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ, ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ, ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या शक्तीन सुम्यान तुका आराधन करता. तूं मोगूच जावन आसाय. तूं आमचो विशेष मोग करताय. तुजो मोग विश्वास. हय सुम्या, पर्वत सांडल्यार, दोंगर हालोवंक लागल्यार तुजो मोग आमकां सांडिना. एक आवय आपल्या दुदाच्या बाळशाक सांगल्यार तूं आमकां सांडिनाय. हय तुजो मोग आस आमी नियाळटा. पवित्र सक्रामेंतान तूं त्या मोगान सर साय म्हूण पातयेवन आज तुका आमी आराधन करता. तुज्या मोगान आमकां भर सुम्या. तुजो मोग आमकां सडनी सड कळीत कर. आमी आमच्या जिवितान दिसपडतें री एका घडये री एका घडीतानी तो अनुभव करूंक आमकां फावो कर. तुका जावं आराधन सुम्या, तुका जावं महिमा, आतां आनी सदां सर्वदा. ಎಬಿನೇಸರೇ ಎಬಿನೇಸರೇ, ಇದುವರೆಗೂ ಸಹಾಯ ನೀನೇ. ಎಬಿನೇಸರೇ ಎಬಿನೇಸರೇ, ಇದುವರೆಗೂ ಸಹಾಯ ನೀನೇ. ಇದುವರೆಗೂ ಸಹಾಯ ನೀನೇ. ಇದುವರೆಗೂ ಸಹಾಯ ನೀನೇ. ನಿನ್ನ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ, ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ, ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. तुका आराधन, तुका मान आनी महिमा. तुज्या हजरपणांत आसचें आमचें भाग ओडतें देणें तुवें आमकां दिलां. तुजो मोग आज अनुभव करूंक तुवें आमकां फावो केलां. तुजे समोर येवंक तुवें आमकां सुम्या फावो केलां. व्हडतें देणें तुवें आमकां दिलां. आज त्याच मोगान, त्याच देण्यान आमकां तूं भर. चड आनी चड तुका आमी लागीं सरूं. तुका वळखोंक, तुका आराधन करूंक आमकां फावो कर सुम्या. आराधन तुका. यहोवा रफा, यहोवा रफा, आरोग्य ನೀಡಿರುವೆ. ಯೆಹೋವ ರಫಾ, ಯೆಹೋವ ರಫಾ, ಆರೋಗ್ಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಆರೋಗ್ಯ ನೀಡಿರುವೆ ನನಗೆ, ಆರೋಗ್ಯ ನೀಡಿರುವೆ. ನಿನ್ನ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ, ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ, ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಆರಾಧಿಪೆ, ಇನ್ನೂ ದಾಹದಿ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ, ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಆರಾಧಿಪೆ, ಇನ್ನೂ ದಾಹದಿ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ, ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ, ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ, ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. Hallelujah, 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 ಸುಮ್ಯಾ. ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ತುಕಾ ವಂದನ್ ತುಕಾ. आमचो विशेष मोग करचें, तुज्या मोगान आमकां कृपेन स्पर्श, तुका मान होगळा परिस्थिती आराधना. Hallelujah, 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 hallelujah. सुम्याचो मोग वडतो, सुम्याक आराधन करचेंच आमचें भाग देणें. सुम्यान ताच्या मोगान आमकां भरल्यान. कितलो व्हडतो तसो मोग. एफेसकरांचें पत्र स्वर 3 आमी वाचता 18वी वळ तावन 20 वळ. Ephesians chapter 3 18 to 20. म्हजे उपरांत हें उतर तुमी म्हणा. अशें भावार्था वरवीं, अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी, तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं, क्रिस्त बिडार करूं, क्रिस्ताच्या मोगाची, क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय, रुंदाय आनी लांबाय, उबाराय आनी गुंडाय, उबाराय आनी गुंडाय, केदी वर्ती म्हणून, केदी वर्ती म्हण, आटापुंची सकत, आटापुंची सकत, सर देवाच्या लोका सांगाता, सर देवाच्या लोका सांगाता, तुमकां लापच्याक, तुमकां लापच्याक, मोगान तुमच्या जिणयेची पाळां, मोगान तुमच्या जिणयेची पाळां रोंबोन आसो, रोंबोन आसो, मोगाचेर तुमच्या जिणयेची, मोगाचेर तुमच्या जिणयेची बुन्याद पडोन, बुन्याद पडोन, घट आसो, घट आसो, समजून व्हरतो, समजून व्हरतो, क्रिस्ताचो मोग, क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जावन, तुमी जाणा जावन, देवाचे संपूर्णयेन, देवाचे संपूर्ण तुमी बरो म्हणून, तुमी बरो म्हणून, तुमचे खातीर, तुमचे खातीर खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करता आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या आनी आमी मागता ताचे प्रास वा चिंताव ताचे प्रास कितल्याकी चड मापान सर वस्तू करूंक शकतल्या देवाक पवित्र सभेंत आनी जेजू क्रिस्तांत महिमा जावं संततीचे संतते पर्यान ससनाच्या ससनाक आमेन. आमेन. एगडी बोर आमचे दोळे आमी दंपया. हो देवाचो मोग समजून वरतो आमच्यान आटा पुंकून वचो तरी समी तसो मोग आमकां कळीत करता. ताच्या मोगांत आशिल्ल्यांक ताच्या मोगांत जियेतल्यांक तो जोडिना. त्याच मोगान आमचें जिवीत तो भरता. आमकां सुलोवन व्हरचो आमचे थंय विश्वासी जाल्लो तो देव. त्या विश्वासी मोगाक आज आमी मान करया. तसो विश्वासी मोग आमी नियाळया. तसो विश्वासी मोग आज आमी परगडया. ताणें आमचो मोग केला म्हणून पातयेवन आज ताची स्तुती करून ताका आमी अर्गां दिवया. गवया गीत B49 page 61 आमच्या दैवी गायना बुकांत देव बाप तुजो मोग करता. ताळयो पटून संतोसान आमी गवया. देव बाप तुजो मोग करता देव बाप तुजो मोग करता आपल्या गोपान वेंगून धरता आपल्या गोपान वेंगून धरता कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरावन धरच्या परी तो तुका रायता. कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरावन धरच्या परी तो तुका आरायता. अल्लेलुया रे अल्लेलुया अल्लेलुया रे अल्लेलुया अल्लेलुया रे अल्लेलुया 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 रे अल्लेलुया. ताळयो पिडून संतोसान होय देवाचो मोग आज नियाळून आमचे थंय हर एकल्या थंय तसो मोग विशेश जावन आसा. सदां बाळता तसलो सस्नीक मोग तो. तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परसा तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परसा सुक्या धरणीर सलून गेली ती परसा सुक्या धरणीर सलून गेली ती परसा इस्रायल परचे कापल्या सांबाळून वरता इस्रायल परचे कापल्या सांबाळून वता इजिप्ताच्या गुलामपणात हांव सुडका दिता इजिप्ताच्या गुलामपणात हांव सुडका दिता. अल्लेलुया रे अल्लेलुया अल्लेलुया रे अल्लेलुया अल्लेलुया रे अल्लेलुया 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 रे अल्लेलुया. ताळयो पिडून निरंतर देवाक अर्गां दिवया. एका मनान एका काळजाचे आमी जावया. एका मनान काळजान आमी स्तुती करतना सम्याचो मोग आमचे थंय तो चड आनी चड वता. ताचे थंय आमी संतोष पावतना आमचे एक बांदपास बंदोड्यो तुटोवन वता. आमचे थंय जें कितें आसा ताच्या राजाचें न्हय आसलें तें काडटा. तसो मोग आमकां तो खळीत करता. आज तसो मोग तो नियाळून ताचे दिशगान समयाक निरंतर अर्गां दिवया. जें कितें ताणें केलां तें सगळें वळखून ताची स्तुती करया. ताका महिमा दिवया. दिसा वेळार मोडा सवळी तो धाडता दिसा वेळार मोडा सवळी तो धाडता रातच्या वेळार उज्या खांबो तो जाता रातच्या वेळार उज्या खांबो तो जाता आकाशांत मानाचे कांटांक तांकां दिता आकाशांतावन मनाचे खाण तांकां दिता खडपातावून उदक पियूंक तो दिता खडपातावून उदक पियूंक तो दिता हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया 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 रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया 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 रे हालेलुया देव बाप मुसो मोग करता देव बाप मुसो मोग करता आपल्या गोपांक वेंगून धरता आपल्या गोपांक वेंगून धरता कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरावंदरच्या परी तो तुका आरायता कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरावंदरच्या परी तो तुका आरायता हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया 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 रे हालेलुया सर्व ऐक मनान काळजान हालेलुया रे हालेलुया समयाचो मोग नियाळो हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे ताच्या मोगान आमकां भरता सड आनी सड हालेलुया रे ताच्या मोगाक सर्गां दिवया हालेलुया हालेलुया रे ताका मान करया ताका महिमा दिवया हालेलुया रे हालेलुया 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 देवाचो मोग विशेश जावन आसा आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पावलू आमकां अशें सांगता कोरिंथकरांच्या पयल्या पत्रान आवस्वर 13 आवस्वर सगळो देवाच्या मोगा विशयांत जावन आसा आमी मोग करचो म्हणून सांत पावल श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता म्हणटा 12व्या आवस्वरांत 31 वळ तरी पूण ह्या चड देण्या प्रास चड व्हड देणें जोडूंक तुमी आतुरू जाया सगळ्यां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता आनी 13व्या अवस्वरांत सगळो अवस्वर 1 Corinthians chapter 13 verses 1 to 13 मोगा विशयांत तो बरयता कितें सांगता तो आमकां विविध देणी आसात जावंक पुरो विविध देणी आमी देवदूतांच्या भासांनी उलोवंक सयत सकोंक पुरो आनी प्रवाद करचें देणें जानवायचें देणें भावार्थाचें देणें हीं सगळीं कारिज्मातीक देणीं सगळीं देणीं आसा जावंक पुरो पूण मोग ना तर तें कित्याकच उपकारना तें कांयच न्हय वा आमी कितेंय मोगाविनय केलें जाल्यार तें फायद्याक पडना हांवें कितें पातयेवचें जें कितें आमी करता आज आमी आराधन करता आज आमी मागणें करता पूण मोग ना जाल्यार तें सगळें व्यर्थ मोगान आमी करिना जाल्यार तें सगळें व्यर्थ आनी हो मोग तो देवाचो मोग तो देवूच आमकां दिता रोमागरांचें पत्रावस्वर 5 5वी वळ देवाचें उतर म्हणटा असलो बरवसो आमकां निरास करिना आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्लो पवित्र आत्मो त्या पवित्र आत्म्या आमकां देवान आमच्या काळजांत मोग घाला तो आसा देखून आमी मागणें आराधन करता आसतना मोगान करतना तो चड आनी चड मोग आमचे थंय तो देव आसा करता आनी कोरिंथकरांच्या त्याच पत्रान 13व्या वसुरान कसलो मोग तो 4थी वळ तावन 7वी वळ सांत पावल बरयता मोग सोंसणीक जावन आसा मोग दयाळ मोग मोसोर करिना आपलीच बडाय उलयना हंकारान भरना मोग मर्यादेविने चलना स्वंत आदाय सोदिना रागार जायना अपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सत मानता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. कसलो मोग हो देवाचो! आनी तसलो मोग सोमी आमचे तें आसा करता. ताचे तें आमी एक जावन आसतना, मागणें करता आसतना न्हय आमी स्वार्थी, न्हय आमी आमचेच खातीर मागता. सबार फावटी आमचें मागणें सेल्फ सेंटर्ड, म्हळ्यार आमचेरच दिश्ट आसता. पूण सोमी हें सगळें बदलयता. आमचें मागणें सेल्फ सेंटर्ड जायना, स्वार्थी जायना. थंय खरो मोग आसा जाल्यार आमचें मागणें बदलता. आमी आमचें मागणें देवान आमकां कितें सांगलां, ताची खुशी कितें जावन आसा, योजन, त्या योजना प्रकारे जाता. देखून मुखार सांत पावल म्हणटा, मोग केदेंच सराना. सगळें आखेर जाता, सगळीं देणी सयत आखेर जातात, पूण खरो मोग खंय आसा तर मोग सराना. There is no end, there is no death to love. आनी अकरेक तो म्हणटा, तीन संगती मात्र बाळतात, भावार्थ, भरवसो आनी मोग. आनी ह्या तिनाय पैकी मोग श्रेश्ठ जावन आसा. तर एक घडीभर मोगाळ बाबा आनी भयणी आमचे दोळे धांपया. आज ही कृपा आमी मागया. साज जाल्यार आमी दिंबी घालया. देवान आमचो कितलो मोग केला, त्या खुर्सारच ताणें आमचे खातीर जीव दिला, रगत बरयलें, सगळें ताणें मोगान केलें. आज जें कितें आमी करता मोगान करया. ह्या घडये मोगान आमी दिंबी घालया. जेजूचेर आमचो दिश्ट, आमची दिश्ट आमी घालया. हो पवित्र सक्रामेंतान तो आसा, क्रूस आसा, आमकां पळयता, आमी ताका पळोवया. तर तो खरो मोग आमचो जावं. Let's pray. सर आमकां कितें आसा आज भेटोवन दिवंक, समर्पण करूंक, सगळें ताका दिवया. ताच्या मोगान तो आमकां बरो म्हणून आमी मागया. तांकां तार गायता आसतना ताचो खरो मोग आमचें थंय वाळो, आमच्या गरजांनी कुटुंबांनी वाळो म्हणून आमी मागया. आमी गावया गीत E 12 page 114. तुजो मोग पवित्र मोग, तुजो मोग विचित मोग, तुजो मोग रुचीक मोग, तुजो मोग स्वादीक मोग, तुज्या मोगाक हांव तानेला सोमिया, तुज्या मोगाक हांव भुकेला धनिया, तुज्या मोगाक, तुज्या मोगाक हांव तानेला सोमिया, तुज्या मोगाक हांव भुकेला धनिया. हरिगान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, ओजा जेसू. हरिगान तुका, होगळा, होगळाप तुका, स्तुती तुका, स्तुती तुका, मोजा जेसू. हरिगान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, मोजा जेसू. हरिगान तुका, होगळा, होगळाप तुका, स्तुती, स्तुती तुका, मोजा जेसू. आमी मागया समी तसो मोग आमचेर वता सगळ्या ताच्या कृपेन, ताच्या विशेष त्या मोगान तो आमकां भरता. असो मोग आमचे थंय वाळो म्हणून, आमच्या गरजांनी वाळो म्हणून, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या एका संबंदांनी, आज आमी कितें ताका भेटयता तें सर संगतनी वाळो म्हणून. विश्वासी मोग, सासणीक मोग, त्या मोगान तो आमकां बरोवन आनी आमची मनां काळजां तो सगळीं बदलून, आमचें जिवीत बदलून, आमकां ताचे बरी करूं म्हणून आमी मागया. तसो मोग, तसो मोग आमी आपणावया, सोडया, स्विकार करया. तुजो मोग सासणीक मोग, तुजो मोग सोसणीक मोग, तुजो मोग निस्वार्थ मोग, तुजो मोग धर्मात मोग, तुज्या मोगाक हांव आशेता सोमिया, तुझ्या मोगाक हांव लालयता धनिया तुझ्या मोगाक तुझ्या मोगाक हांव आशेता सोमिया तुझ्या मोगाक हांव लालयता धनिया हरगान तुका हरगान तुका होगळाप तुका स्तुती तुका म्हज्या जेजू हरगान तुका होगळाप तुका स्तुती तुका म्हज्या जेजू हरगान तुका होगळाप तुका स्तुती तुका म्हज्या जेजू हरगान तुका होगळाप तुका स्तुती तुका म्हज्या जेजू. मागया समयाचो मोग चड आनी चड त्या मोगान तो आमकां बरी करता गूण करता आमकां जाय श्री कृपा तो दिता शांती समाधान दिता. कितें आमकां जाय आस आमी मागया ताका कळीत करया. तशें मोगान तो आमकां चड आनी चड बरो आसकोना खातीर आमी मागता तांकां आशिर्वादीत करूं म्हणून. कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां तांकां मागता म्हणून आमी बसायलां. विविध राष्ट्र आमचो देश आमचो गांव आमचें कुटुंबां आज कश्टा संकश्टांत आशिल्ल्या रियेकल्या वायटांत रिणांत विविध बांदपास बंदड्यो विविध तरेच्या गुलामपणांत आशिल्ल्यान त्या मोगान सुमी बरो म्हणून जशें जाकेवाक पातकी सुमकागार सुमयान ताचेर दीस गेली मोगाचेन तो बदल्लो तो ताचें घराने बचाव जाला. सुमयान म्हळ्यार आज ह्या घराक बचावी आयल्या. जशें समारियाची स्त्री पातकी जाल्यार सुमेच्या मोगान सगळीच बदल्ली ती एक शेसा पुस्तल जाली. जशें प्रदोरान संपडलेल्या त्या स्त्रियेक सय सुमयान बरें केलें मोगान सगळें केलें. आज तेच मोग तेच करपा आमचें तें वळयता. तो मोग आमी स्विकार करया आपणावया मागया जोडया आमचे दोनी हात उबारया आनी सुमयाक म्हणया सुमया तुज्या त्या मोगान म्हाका भर तुज्या त्या मोगान म्हाका आपोड त्या मोगान म्हाका बरें कर सर म्हजी मागणी ते सवा सुमया तूं स्विकार कर. ब्लेस एंड सँक्टिफाय लॉर्ड तुजो मोग. तुजो मोग दयाळ मोग तुजो मोग मोवाळ मोग तुजो मोग खालतो मोग तुजो मोग व्हरतो मोग तुझ्या मोगाक हांव उतरेकता सोमिया तुझ्या मोगाक हांव आवडयता धनिया तुझ्या मोगाक हांव उतरेकता सोमिया तुझ्या मोगाक हांव आवडयता धनिया. दोनी हात उबार hallelujah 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 hallelujah. सुमया सुमो हालेलुया मोगान सुमया boring hallelujah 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 Lord. Thank you Lord. सुमया तुझ्या मोगान आमकां सापोर्ट बोरिंग कर बर तुझ्या कृपेन बर बेसवानी बर सोर बांदपास बंदडेंतलें पिडेंतलें वायटांतलें आमकां निवार. ब्लेस our families आमचीं कुटुंबां आमचे जागे आमचीं घरां आमचो देश हर एक विविध रास सुमयाचे कितें आमी बडयता सगळें तूं आशिर्वादीत कर सगळें तूं सुमया बरें कर संपूर्ण कर तुज्या मोगान बर. We pray Lord in your name amen. Sir ते सवा हांगासर आयिल्ली आमी भेटोवन दिता ह्या घडये जल्मा दिवसाचरण करची. First birthday of Jake and Joe twins Australia Severin Pinto Mallikatte. 7th birthday Priyan Rosario Kupebadav. हरगांधी आमकां विचारलां Cecilia Mendonca Mukhamar Holy Cross of Jesus जिसच्या कुर्साच्या मानाक आल्का पिंटो वालेन्सिया विविध सवांग आयिल्ली एक आमी बडयत आसतना प्रतीक तरान होली ट्रिनिटी for protection and speedy recovery by Prajwal. देवदीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता. Philip Vaz on birth remembrance Udyavar म्हयन्याचो उडास तेरेजा डिमेल्लो बेळमान, वलेरियन रेबेल्लो बोरिवली म्हयन्याचो उडास तेरेजा डिमेल्लो बेळमान. पुलगंतल्या आत्म्या खातीर मेवी मिरांदा संतेगट्टे आनी एक म्हयन्याचो उडास तेरेजा डिमेल्लो बेळमान, रोजारियो आनी Teresa D'Mello Monkur 5th death anniversary Stanley Mendonca Hospet, Augustine D'Souza Goa, Kestut Benjamin D'Souza Goa, Peter D'Souza Goa. कुटुंबान सरिल्ल्यां खातीर लीरा आनी Alex Aranha Muscat, 3rd death anniversary Romeo Pinto Mumbai Bandra, Lawrence Alvares Borivali. हांचे सगळे आमची मागणी भेटोवन सुम्याचें बेसांव आमी जोन घेवया. ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಇನ್ನೂ ದಾಹದಿ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. पानसंको ये 46, ये 46 पेज 37. दरबारांच्या सर्वेश्वरा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदांच गाता, काळ सांगता दिन वाजता, मोगाच्या स्पेरिता सोम्या आमकां एकवटायला, देवीक तुझ्या बळान सोम्या जिवीत तुला भयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांनी आमकां बरो संदेश मेळटा. देव आमकां मोगाक आपयता. देव मोगूच जावन आसा आनी त्या मोगान आमी सगळें करूंक आनी तशें करतना तें देवाक मानवता आनी देव आमकां चड आनी चड ताच्या कृपेन मोगान भरता आनी अशें आमचें जिवीत आमचीं कामां सगळीं सुफळ जाता म्हणून देव आमकां सांगता. आज हांव भगिवन देव तुताचें मीस काडटा. देवान ताच्या मोगान आमकां जायत्यो संगती दिल्यात, जायत्यांचो आदार आसा. देवदूती देवान आमचे खातीर रचल्यात, आमची सेवा ते करतात आनी सगळें मोगान करतात. हे गडीभर आमच्या दोळ्या आमी दांपया. आज ही कृपा सुम्या तावन ह्या बलिदानांत आमी जोडया. आमी देवाचो आनी एकामेकाचो खरेपणी मोग करूं. जायते पुडी आमच्या जिवितांत आमी स्वार्थी जाल्या. आमचो मात्र आमी मोग केलो, आमचेच विशीं आमी चिंतलें, आमचेंच दूख, आमचेच कश्ट आनी अशें आमी आमच्याच संवसारान जियेल्या. आनी ह्या खातीर आज सुमया लागचें, एकामेका लागचें बक्षाणें मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वपददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तनान सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगिनी सदां सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूतांचे आनी मनशांचे मुनिहारपण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलाय. तर सर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करता ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखो म्हणून आमी तुजे लागीं कलतेपणी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. सां पावलान कोरिंदगरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयण्यानो, सर देण्या प्रास चड वर्तें देणें जोडूंक तुमी आतूर जाया. सगळ्यां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशांच्या आनी देवदूताच्या सर भासांनी उलोवन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी, खणगिणतल्या ताळा बरी. प्रवाद करचें देणें म्हाका आसत आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत, वा एक कडेचो पार्वत आनी एक कडेन असो करचो तितलो भावार्थ म्हाका आसत तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्ही. आनी सर म्हजे आस्तबादीकच दुर्बळ्यांक पोसूंक म्हणून हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपलीच बडाय उलयना, अंकारान बरना, मोग मर्यादा विणे चलना, संत आदाय सोदिना, रागार जायना, आपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सतमनता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सराना. प्रवादींचें उलोवणें आखेर जातलें, विचित्र भासांनी उलोवचें देणें समाप्त जातलें, जाणवायची देणी नापाय जातली. कित्याक आमची जाणवाय अपूर्ण आनी आमचे प्रवादी अपूर्ण, पूण संपूर्ण आसा तो संपूर्ण आसा ती आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नाश जातलें. हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतलो, भुरग्या बरी समजतलो आनी भुरग्या बरी चिंततलो. आतां जाणटो जातस भुरग्या सानाचो सर संगती हांवें सोडून सोडल्यात. आतां आमकां आरशांतल्यान दिसता तशें गैरें गैरें दिसता, पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले. हांव आतां थोडे थोडे मात्र हांव जाणा, पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तशेंच ताका हांव वळखतलो. अशें आसता भावार्थ, भरवसो आनी मोग ही तिनूय मात्र बाळतात, पूण हांचे मदें मोगूच श्रेश्ठ. देवाचें उतर देवाचें व्हड उपकार. श्लोक सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. विने वाजोवन सर्वेस्पराक वाकाना, दा सरयेचे किन्नारेन ताका संगीत करा. ताच्या मनाक एक नवें गीत गाया, प्रवीण रितीन वाजंत्र वाजोवन ताका नावाडा. श्लोक सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगळीं ताची कर्तवां विश्वासपणाची. न्यायनितीचो सर्वेस्पर मोग करता, ताचे विश्वासी जतनेन संवसार सगळो भरला. श्लोक सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. जी परजा सर्वेस्वरूच आपलो देव म्हूण वळखता, ज्या परजेक आपलें दायज करून ताणें विसल्यांत ती खरीच भागी. जशें तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देव तुजी दया. श्लोक सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत, सस्नीक जिवीत दितात तीं उतरां तुजे लागीं आसात. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. लुका परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून म्हळें, तर ह्या काळाच्या लोकांक मनशांक कोणाक म्हूण हांव सरी करूं, कोणा सारके ते म्हणयेत. पेंटेन बसोवन एकामेकाक उलो करून हे परी सांगतल्या भुरग्यां बरी ते म्हणयेत, आमी तुमकां पिरलूक वाजयली तरी तुमी नासली नात, आमी तुमकां दुखाचीं गितां गायलीं तरी तुमी रडली नात. स्नान जाता जुवांव आयलो, ताणें उपास केलो आनी तो वायन पियेनातलो, ताका देंवसार लागला म्हूण तुमी म्हळें. मनशा पूत आयलो आनी तो खाता आनी पियेता आनी तुमी ताका पळया एक पोटारो, वायन पियोनो, सुंकागारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटात. तरी पूण दैवीक जाणतिकाय सूख नातलेली म्हूण ती पाळटेल्या उदेशी रुजू जावन येता. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, असल्या मनशां की आमी पळयलां वा देखलां की तांकां कालें केल्यारय पडून वचना, बरें केल्यारय उलयतात, पाड केल्यारय उलयतात. हरी एका संगतींत तांकां उलोवंक आसा, पूण तांकां मात्र कांय पडोवन वचना वा आमी आनी एका रितीन म्हणयेत तटस्थपण. बावडताक एक पताक जावन आसा इनडिफरन्स. आनी आज आयच्या वांजेलान जेजू स्पश्ट करता, पिरलूक वाजयली संतोश ना नासना, दुखाचीं गितां गायलीं रुदान ना, सुवांव आयलो थोवपास मागणें करता देंवसार लागला ताका, जेजू आयलो सगळ्यां सांगाता मेळ्ळो पातकी सुंकागार तो पोटारी कितें कितें. आनी आज आमचे थंय मोगाळ बाबा आनी भयणी अशें जाता. देखून देव तटस्थपण सोसून उरिना. देव आमचे तावन प्रतिक्रिया विचारता. How do you respond to God? देवाक, ताच्या मोगाक, ताच्या कृपेक तूं कशें प्रतिक्रिया दिताय तशें देव वा देवाच्या कृपेन तूं बदलताय. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयल्यार सांत पावल म्हणटा, सगळ्यां परस चड श्रेश्ठ वाट हांव दाखयतां, ती वाट जावन आसा मोगाची. जें कितें आमी करता मोगान केलें जाल्यार मोगान आमचीं कामां, मोगान आमचें जिवीत आमी बांदलें जाल्यार खंडीत देवाच्या मोगान आमकां तो भरता आनी आमी बदलता. आमचें थंय तटस्थपण आसना, पूण त्या मोगान बदलून देवाक मानता तसलो लोक आमी जाता. देखून आयचो श्लोक पळया, सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक बागे. आमी देवाचो लोक, देवाची मनशां. हेरां आमकां पळयतना कशें म्हणटात, हो मनीस ताचे सुविशेन चिंता, स्वार्थी, हो ताचीच बडाय उलयता, हो तटाच हाका पडोवन वचना म्हणटात गी, वा हो मनीस बरो, जें कितें तो करता मोगान करता. देवा आनी पेल्या सुमो अरयेकलां तें ताचीं कामां, ताचें मागणें एक घडी पोर आमच्या दोळ्या आमी दांपया. सास का आमी विचारया, हांव मागणें करूंक पुरो, घंटे घंटे आमी मागोवंक पुरो, पूण मोग ना, मोगान आमी करिना. कामां करूंक पुरो, सेवा करूंक पुरो, जायतें बरेंपणूय करूंक पुरो, पूण मोग ना तर व्यर्थ. आज ह्या बलिदानान ती कृपा मागया. आमी देवाची परसा, ताचो लोक, देव मोग जावन आसा, तसो मोग आज आमी ह्या बलिदानांत जेजू मुखांत मागून घेवया. आमेन. C34 page 109. मोगाच्या नादान बरोवन, मोगाच्या दावान पेटून हाडून आयल्या काणिको गे बापा मोगान त्यो, मोगान तुवें आमकां दिल्लें धन दिर्वें सगळें आमचें, वांटून घेवच्याक दुबळ्या मदें सांगलाय सम्या आमकां तुवें. मोगाच्या नादान बरन, मोगाच्या दावान पेटून हाडून आयल्या काणिको गे बापा मोगान त्यो. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. महिमेवन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, आमी तुका समर्पितांव तो वाकर्ण सोयज देवदूतांच्या मनी अर्पणान तुजे मुखार पावूं आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची भेटवणी परमळी दुंपा परी तुजे मुखार सडात सदां सडो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराती उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या विश्वासी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाखणतना तुजीच महिमा आमी वाखणता, कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रचणाराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलेलो. जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं तुज्या महिमेन संतोषा वयर सर्गार हिसोब नातलेलो देवदूतांचो दळबार तांच्या सांगाता तुका प्रणिपात करून आमी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सगळ्यांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगीं तुका जय, ओ सगीं तुका जय, सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय. ओ सगीं तुका जय, ओ सगीं तुका जय. बाबा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतो गुट परगटुया. सम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगडता, तुझ्या येण्याक सम्या जेजू आमी बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत उंडो आनी सरुणाची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा. आनी जेजूची कुडरगत सेवतल्या आमकां समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जागी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवन पुनर्सो बरोस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमकां समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दम दुता आनी सोर काणी तुका मानवल्यान विशेष करून आमचो घडणार Arnold Johnson, Joseph Renard Metz, blessed Maria Helena Josefa, आमचे सुडी मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वपदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याच्या मोगान आमी बरोवन आमचें जिवीत आमचें मिसांव सगळें सफळ जावं म्हणून जें कितें आमकां अडकळटा सुम्याक तो मोग हेरांचो मोग करूंक सगळें ताका भेटोवन ह्या घडये जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दयगुणया जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें प्रवोशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर. खंती बेजारांतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार आनी सर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुमी तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर हांगासर जरा आशिल्ल्या सुमेसांच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो, तुमच्या सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमयान जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड लेगीत आमी सेंतता, तुमची शक्ती आनी कासरून जावं तुमच्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी उपकार दी. भाव भयणीनो, पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचो खरो मोग करता, ताच्या मोगान आमकां तो भरता. देवाची शेळी संवसाराचें आमचें पाप करता ती हे शेळीच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या मोगान भरून सोमिया काळजांत येताय, तुकास म्हाका दिवन जिणी नंदन करताय. स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत ये म्हण मागता, म्हाकास तुका दिवन तुजे दयेक जाता. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, सर्गींचो उंडो आमी घेतला. ह्या उंड्याचे गटायन सर्गींच्या मार्गार आमी थिरायन फुडें वचूंक तुजे दूत आमकां जतनायन राखो म्हणून आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमच्याय सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात, जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मोगास संदेश घेवन सोमया आमी वेता तुज्या कृपे बळान राज तुजें पगडून।